मोगाच्या भावनां आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तां. आमी कर्मेलीत याजक या दिसाचो प्रणाम पटोवन कर्मेल प्रेर देवाच्या उतराच्या नियाळांत स्वागत म्हणटा. आज फेब्रुवारी महिन्याची 3 तारीख सध्या काळाचो चौथो हप्तो दीस सोमार. आज आम्ही सा ब्लेज होय साक्षी हाचो स्मरण आम्ही करता. तो सुमार 316 इसवेंत टर्कींत रक्त साक्षी जावन अंतर. रक्त साक्षी म्हळ्यार भावार्था खातीर प्राण अर्पिल्लो. आज 2 वाजपां आमचे मुखार आसात नियाळा खातीर. या वाजपांचेर आमी नियाळ करून जे कितें देवाचो संदेश आसा ते समजूंक प्रयत्न करया. या दिसांनी आमी सामुएलीच्या दुसऱ्या पुस्तकाचेर नियाळ करून आसाव. कांत प्रत्येक जावन दाविदाचो विशयी आमकां परत्यान परत्यान झळकता. आजही ताचे विशयंतच आमी नियाळ करतेलो. तर आता पहिले वाचप आमी वाचया. सामुएलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 15 वळी 13-14 तिसावी वळ उपरांत 16 अध्याय 5-13 पर्यंत वळी. एका दूतान दाविदाशी येऊन ताका सांगले, सोलोमसो पक्ष घेतला. तेदना दाविदान आपणा सोवे जिरुसलेमान असलेल्या सर्व सेवकांक म्हणे, उठा आम्ही पळून जाऊया, नंतर आमचे मदलो कोणूनसो तर आमचे मदलो कोणूनसो अप्सोलोमच्या हातांतलो सुकोन घेऊक सोकसो ना. तुर्तान भायर सरा, नंतर तो औचित्य आमच्या आंगार पडतलो, आमचेर ख्यास्त हाडतलो, आमचो तलवारीन नाश करतलो. दाविद रडत जैतुनाच्या दोंगरार सोडलो. ताणे आपले माते दांपुल्ले आनी रित्या पायांनी तो चलतालो. ताचे सो आपली माती दांपली आनी तेय रडत गेले. दाविद राई बाहुरीमाक पावलो तेदना सौलाच्या घराण्याच्या वंशाचो एक मनीस भायर आयलो. तो गेरासो पूत आनी ताचे नाव शेरासो पूत आनी ताचे नाव शिमे. तो शिराप गलित भायर आयलो. ताणे दाविदाचेर आनी दाविदरायाच्या सर्व सेवकांचेर फातर उडयले. सगळो लोक आनी ताच्या उजव्याक आनी दाव्यात आसले. शिमेन शिराप घालून म्हणे, खुनी घरा दुसट्या पयस सौलाच्या जाग्यार तूं राय जालोय. पूण तुवें सौलाच्या घराण्यांत वारयल्ल्या रक्ताचो अपराध
सर्वेस्परान तुझ्या मात्यार बेजोसो केला आणि सर्वेस्परान राज्य तुझ्या पुता अप्सोलमाच्या हातान गला. आता तू एक खुनीगार जेदना जेरुयेच्या पुता आबिशाईन रायाक म्हणे हो मेल्लो पेटो राया मुझ्या दनियाचेर कित्याक शिराप घालता. दया करून म्हाका वसोंक दी आणि हांव पूण रायान जाप दिली जेरुयेच्या पुतानो म्हजे तुमकां कित्याक पडून वसोंक जाय. तो शिराप घालूं सर्वेस्परान ताका अशें सांगलां जावयेत दाविदाचेर शिराप घाल विचारूंक कोणाक हक्क आसा. त्या भायर दाविदायन अभिशायक आनी ताच्या सर्व सेवकांक म्हणे पळया म्हाका जल्मल्लो म्हजोच पूत म्हजो जीव काडूंक सोदता जाल्यार कितले बेगमी वंशेच्या हाणें करूं नये. ताका ताचे इतल्याक सोडा आणि तो शिराप घालूं कित्याक सर्वेस्परानच ताका ते सांगला. एकदा वेळा सर्वेस्पर म्हणा ते सांगला एकदा वेळा सर्वेस्पर म्हज्या दळदिराचेर नदर घालीत आणि आज म्हजेर घाल्ल्या शिरापा बदलाक बरेपण लाभयत. दावीद आपल्या मनशा सुवें रस्त्यार फुडें सरलो आपल्या मनशा सुवें रस्त्यार फुडें सरलो. देवाचे उतर हे देवाचे वड उपकार. भौनोनी बनिनो अप्सोलोमो दाविदासो पूत आता दाविदा तावनू राजवडकी आपणाच्या हातान घेऊंक या वेळार दाविद जेरुजलेम शहरांतच रावन अप्सोलोमाचेर धाड घालच्या की वा प्रतिरोध दाखोवच्या की रिटॅलिएट करच्या की तो आपणाच्या लोकांक घेऊन जेरुजलेम सांडून भायर वसूंक सोदते आसा. जेरुजलेमांत येवन एका रितीन सांगचे जाल्यार पळापळ घेवंक तो चिंता. आतां कितें जालें तो वाटेर वेता आसतना एकलो सावलाच्या घराण्याचो मनीस ताचे नाव शिमेई आणि दाविदाचेर आणि दाविदाच्या सेवकाचेर फातर उडोवन दाविदाक तो शिराप घालता. पळय मगर भोवनून बडिनो एका रायाक शिराप घालीचे जाल्यार ताचे धैर्य कितले आवश्यक. आता शिराप घाल्ल्या वेळार दाविदान बिये जे आसले शिराप पुंटानांच आमकां बेन दिसता आनी जायते पोटी आमी अशें भियोन चलचें आसा. प्रत्येक जावन तोंडार काळें आसा जाल्यार सॉरी जिबेर काळें आसा जाल्यार आनी ताणें काणी सांगलें जाल्यार प्रत्येक जावन नेगेटीव तें लागता ताची जीब लागता अशें आमी म्हणटात शिराप लागता. पूण हांगासर दावीद पळया मगाळ भोवन निबडिनो या शिमेन शिराप गल्ले वेळार भियोवच्या बदलाक तो सर्वेस्पराचेर आपणासो बरवसो व्यक्त करता.
दाविदाच्या सेवकापैकी अबिशाई नसलो आणि तो म्हणता मका तू परमिशन दी या मेल्या पेट्याची तकली कातरता या शिमेक मेल्या पेट्याक सरी करता पेट उमळ्यार एक कीड म्हणून जात अशी आम्ही लेखता वैगिने ते आता मेल्लो पेट मेल्या पेट्याची तकली कापता म्हणता हो मका तू परमिशन दी हांव ताका लिसांव शिकयता म्हणून तो शिराप घालू एखाद्या वेळा सोमयानंत ताका मुजेर शिराप घालूंक परमिशन दिला जाल्यार तो शिराप घालूंक कितेंय आसूं कित्या म्हळ्यार म्हाका कांय भेना म्हजो भावार्थ म्हजो भरवसो सोमयाचेर आसा म्हजो भावार्थ म्हजो भरवसो सोमयाचेर आसा त्या देखून हांव भिवंसो ना कसलो भावार्थ दाविदाचो पळय एकडच्यान तासो पुतू ताका नाश करूंक आयला ताचे कडचे राज्य बोळान तो आपणाचे स्वाधीन करूंक आयला ताकाच रावंक जागो ना आपणाच्या जीवाच्या बियान तो पोळण जावन ते आसा पोळण जावताना हो एकलो मनीस शिराप घालते आसा मात्र न्ही सावलाक हानेंच जीवेशी मारला म्हणून सावलाच्या मोरणाक हाका तो सुखीदार करते आसा कसले पुरा वादळां पळया कसले संकश्ट पळया पण असल्या संदर्भार दावीद आपणासो भरवसो देवाचेर घालता तो भियेना हाच्या शिरापाक तो भियेना आपणाच्या पुताकी तो भियेना बदलाक देवाचेर भरवसता ही दाविदाची भोगणा आणि तसो भरवसो आज कीर्तनांत व्यक्त झाल्या आपुरबाईचे कीर्तन असा ते वांजेल वासून ताचेर नियाळ केल्ल्या अक्रेक आम्ही मागणे जाऊन म्हणया तर आता या पहिल्या वाचपांत आजचो संदेश आयच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटा वांजेल वाचच्या पयले उद्गार वासियां कितें आमकां वांजेलाक वाट दाखयता वांजेलाचें इंट्रोडक्शन ह्या उद्गारांत आमकां मेळटा आयचो उद्गार आसा लुकासो वांजेल सत्वो अध्याय सोळावी बळ सर्वेस्पराक जय जय वोडेक प्रवा सर्वेस्पराक जय जय वोडेक प्रवादी आमचे मदें उठला देव आपले पुर्जेची भेट करूंक आयला सर्वेस्पराक जय जय पळया देव आपले पुर्जेची भेट करूंक आयला जेजून आज क्रिस्तांतासच्या एका मनशाक भेट करचे विशीं आयच्या वांजेलांत आमी आयकतल्या आयचो वांजेल आसा मार्कच्या वांजेलांतलो क्रिस्तकाचेर नियाळ करता तशें ह्या दिसांनी वांजेल मार्कसो वांजेल आज पांचवो अध्याय वडी एक तावन वीस पळया वाचया जेजू आणि ताचे शिस सरोवरचे पेले तडीक उतरून गेरासेनाच्या गावात येऊन पावले जेजू मचव्यांतलो देवलो तितलोच देवसार लागुल्लो एक मनीस समाधींतलो भायर सरन देवसार लागुल्लो एक मनीस समाधींतलो भायर सरन ताचे मुखार उबो जालो तो समाधींतच जियेतालो ताका संकलीन सयत बांदून घालूंक कोणाच्यानी जायनातले सबार पोटी थोड्यांनी आणि संकलीनी ताका बांदल्यारी संकली ताणें तुटयल्ल्यो
आनी कोडे पूड केले अशे ताका साधू करूंक कोणाकच त्राण पावनातले. दीस रात कळनासतना तो समाधीनी आनी दोंगरांनी बोबम आनी आपणाकच फातरांनी पापसून घेवन आसतालो. पयस तावन येतेल्या जेजूक पळयतच तो धावून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून म्हणालो, म्हजे कोपरेक तूं कित्याक येताय जेजू परम देवाच्या पुता? म्हाका तूं दग दिनाका म्हणून देवाचे नांवही तुजे लागीं हांव परततां. कित्याक भायर सर ह्या मनशा तावन हे अशुद्ध अत्म्या म्हणून जेजून ताका फरमायले. जेजून ताचे लागीं विचारले, ताणें जाप दिली, म्हजें नांव सैन, कित्याक आमी जायते आसा. त्या गांवांत तावन तांकां भायर धांवडाय नाय म्हणून जेजू लागीं तो मस्त परतूंक लागलो. तेंस लागसर दुकराचो वडेक हिंड दोंगरा कटश्यार सोरोन आसलो. देवसार जेजू लागीं अशें परती लागलो, आमकां त्या दुकरा थंय धाड, तांकां आमी प्रवेश जाता. जेजून तांकां परवणगी दिली. तेद्वा ते देवसार त्या मनशातावन भायर सरन दुकरां भितर प्रवेश जाले. सडून 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कटश्या वयल्यान सरोवरांत उडोवन उदकांत तितल्यार दुकरांक सरयतले पळण दावले आनी शेरांत आनी नाडांत वचून तांणी ही खबर सांगली. कितें घडलें तें पळोवंक लोक भायर सरन आयलो. ते जेजू सरशी आयले. लागल्लो मनीस आतां न्हेसोन बी सारके मोतीर आसून थंय बसून आसलो, ताका तांणी देखलो आनी ते भियेले. दोळ्यांनी खुद्द पळयल्ल्यांनी देवसार लागल्ल्याक घडलें तें आनी दुकराची जाल्ली ती देखून जेजून तांचो गांव सोडून वसूं जाय म्हणून ताचे लागीं लोकांक उपकार मागलो. जेजू माचव्यार चडटना देवसार लागल्लो मनीस ताचे सांगता येता म्हणून परती लागलो. येता म्हणून परती लागलो, पूण जेजून ताका कबलात दिली ना. बगार ताका सांगले, तूं आतां तुज्या कुटुंबादारां थंय घरा वस आनी सर्वेस्परान आपले वड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणा पसोत केल्ले सक्कड देखा पोलींत म्हणजे 10 शेरांनी गाजोवंक लागलो. आयकल्ले सक्कड विस्मीत जाले. तर हे वाकणी तुका क्रिस्ता भोवनी भणिनो, कोणाक सक्कड एकलोच जावन सिमिस्त्रीक वसोंक असंको धैर्य आसा? एकलोच जाव दिसाक कांय तरी धैर्य करशात कोणना, पूण चिंत्या सोवरा उपरांत, त्या सोवरा उपरांत, 7 वरां उपरांत, 8 वरां उपरांत, रातीन 10 वरार सिमिस्त्रेक सोडा. थोडीं प्रत्येक जावन भुरगीं रातीच्या वेळार एका कुडांत जावन आनी एका कुडाक वचूंक भियेतात. आसूंक जाय तशें म्हणटना हो मनीस ताका देवसार लागल्लो वय समाधींत जी येते आसा. समाधींत जी येते आसा इतिहास. समाधीन कितें आसा?
समाधीन ते किती आसा? समाधीन ते फोंड आसात. फोंडा भितर किती आसा? फोंडा भितर कुसडाय आसा. फोंडा भितर कुसडाय आसा. आम्ही जीवनपणांत भरवसो दवरता, आमचो आत्मो भरवसो दवरता, आमचो आत्मो पुनर्जीवन जाता वय, पूण आमची कुडू कुसोवन वेता. आनी सुदेव अशें चिंतले की फोंडाक जर आपोडले जाल्यार वा सुकोन कांय गुड्डायले जाल्यार त्या देखून ते फोंडाक वाईट वॉश करताले. दिसजे म्हण नंतर कांय तरी एकलो सुकीन गुड्डायत जाल्यार तो अशुद्ध जातलो. आनी ताणें शुद्ध जावंक दुसऱ्यांत शुद्धाचाराची आनी फारीजेवांक तुमी वाईट वॉश केल्ले समाधी म्हण. भोवन न्ही पण कुसडाय भरल्या, कुसडाय भरल्या असल्या जाग्यार हो मनीस जियेते आसा. देवसर लागलो मनीस भोवनी बंडो. हंगा कुसडाय मरण म्हणटना आमी असल्या एका कुसडायेंत जियोन आसा म्हूण सांगल्यार सुख जावची ना. कसली कुसडाय, कसले मरण? आमचे आदले जिवीत नडते वा कोणी सांगले उतर वा कोणी दिल्लो धोको हे सकड आमकां धर्म दवरता, धर्म दवरता. आनी अशे आमचे जिवीत फुलच्याकी जिवीत फुलच्याकी स्वतंत्र जावच्या की ते दिसान दीस कुसोनून सुवेता. कशे कोडाची पिडा लागिल्ल्या वेळार कूड सगळी कुसोवन वेता की तशें ही आदली चिंतना, गिल्ट फिलींग, ना बक्षाची चिंतना, रागाची चिंतना आमचे मोत आनी कूडू कुसयता. प्रत्येक जावन आमचो स्पिरीट, आमचो स्पिरीट हाचे थावन आमकां सुटका जायजे जाल्या, सुटका जायजे जाल्या, जायजे जाल्या, सुटका जायजे जाल्या. पहिल्या वाचपांत दावीद कश्टार आसा. एकलो मनीस ह्या कश्टांच्या वेळारय ताका शिराप घालते आसा. आनी असल्या संदर्भार मनीस देवसार ताका लागला, समाधीन तो जियेते आसा. ताका सांकलीनी बांदून गेल्यार ते सोडून वसोन लोकांक तशें गांवच्यांक तो अन्याय करते आसा, लुकसान करते आसा. त्या देखून कोण ना तो जे म्हणटना जेज म्हणटा ना तूं राव, कित्याक जे कितें तुज्या साली वरवीं तुज्या नडत्या वरवीं तुवें लुकसाण केलां, कोणाक दुख येयलाय, कितें अन्याय केलाय तें भरती कर. अशें जावं की पुरो जेजू कित्या ताका आपणाचे सांगता आपण वर्णन. भुईमकळ भोवन न्ही भणिनो जायते पोटी असल्या आदल्या चिंतनांनी ताणें म्हाका तशें म्हळें, आनी म्हाका अशें केलें, हांवें तशें केल्लें केलें, हांवें तशें केल्लें, हांवें अशें केल्लें, वर्सां घातल्यान आमी बांदून दवरता.
आमकांच कशे मेल्ले कुडीक त्या फोंडांत विचार करतात गे, तशे आमकांच ह्या आदल्या चिंतनांनी आमी विचार करता, लॉक करून दवरता. तेदना वाडा वडना तेंच कुसडाय. पण एका थळ्याचे उदक वाळटा जाल्यार तातूंत जीव आसा, ते उदक नितळ आसता. पूण केदना ते उदक तेंच तळ्यांत उरता तेदना तातूंत कुसडाय, तातूंत जीव सांगना. तशें आमचें जिवीत कसो दवरलो. आमी जेजू सरशीं गेले आमचे न्हय रे, आमकां तो सोडवन दिता, आमकां तो सुटका दिता. ह्या सर्व आदल्या चिंतनांतले, आमच्या गिल्ट फिलिंगांतले, आमच्या त्या फारीकपणाच्या भोगणांतले सकड आमकां सुटका दिवन आमकां तो स्वतंत्र करता आनी नव्या जिविताक तो व्हरता. कशें ह्या मनशाक त्या देवसारांत हांवन ताणें सोडयले आनी नवें जिवीत दिलें. आतां इतले संतोश ताका भोगता की ते नवें जिवीत इतले ताका संतोशाचें जाता की तो जेजूस सांगातसून वचूंक तयार ना. तो म्हणटा हांव तुजे वटूक येता, तुजे सांगता रावता. कित्याक कितलो संतोश, तितलें बरेंपण, तितली सुटका ते सांगता रावता. कित्याक कितलो संतोश, तितलें बरेंपण, तितली सुटका त्या जेजूतान ताणें अनुभव केल्या. भय म्हाका भोवन भयणीनो, आमच्या आमकां कुसोवच्या संगतीतान आमची वाडावळ कुंठीत करच्या आमकां आमी सुटका दिवया. जेजू सरशी या आनी ताच्या त्या नव्या जिवितांत, स्वतंत्र जिवितांत आमचें जिवीत आमी फुलोवया. आनी एका गरजेचो आसा भावार्थ, गरजेचो आसा भरवसो. तो देवाचेर व्यक्त केलो तशें हांवें तुवें तांणीच घडलेल्या त्या किर्तनाच्या उतरांनी आमचो भावार्थ देवा थंय घट करया. आयचें किर्तन आसा तिसरें किर्तन, वळी 2:7 तिसरें किर्तन. वळी 2:7 हें आमचें मागणें जावं दी. एक घडीभर मौन रावन जें कितें आमकां कुसोवच्यो संगती आमचे थंय आजून आसात समोर पळया. जावं पुरो कोणेंय सांगिल्लें वायट उतर वा खंयच्या एका व्यक्तीन दिल्लो धोको वा कोणेंय एका व्यक्तीन केल्लो मोस वा हांवेंच केल्लें एक पातक वा हांवेंच उलयल्लें एक उतर खरी नजो जाल्ली ते म्हाका आजून दोसता. खंयचे तो आमचो तुका जाय श्लोक फूट सर्वेस्परा निवार म्हाका म्हज्या देवा. सांगता म्हणया ऊट सर्वेस्परा निवार म्हाका म्हज्या देवा. सर्वेस्परा हा कितले जण म्हजे दुस्मान जाल्यात, म्हजे विरोधू उप्रार्थेले रत आसात. हाका देवाचो आदार बिलकूल मेळचो ना अशें म्हणून कितलो लोक म्हजे विशीं उलयना. श्लोक ऊट सर्वेस्परा निवार म्हाका म्हज्या देवा, निवार म्हाका म्हज्या देवा. तरी पूण सर्वेस्परा तुमचो म्हजे बाचावेचें डाल, तुमचो म्हजी वडवीक आनी म्हजो मान उखलून धरपी. वय सर्वेस्परा हांव उलो मारतना आपल्या पवित्र दोंगा दिता. श्लोक ऊट सर्वेस्परा निवार म्हाका म्हज्या देवा. हांव आड पडटां, सुस्त न्हिदता आनी उडटा, कित्याक म्हाका सांबाळटा तो सुमिंस. हजारो दुस्मानांक सयत हांव भियेना. ऊट सर्वेस्परा निवार म्हाका
ಮುಜದೇವ. ಬೋನನು ಬಡಿನು ಆಸ ಕರ್ಮೇಲ್ ಪ್ರೇರಣ್ ಪೊಳೋಂಚೆ ಪುರ್ಮಣೆ ವೈಶಾನ್ ಕ್ರಾಸ್ತ ನಿಡ್ಡೋಡಿ ಮೆಲ್ ರಾಯ್ ನಜರೆತ್ ಪೆರ್ಮುದೆ ಸೆವ್ರಿನ್ ಪಿಂಟೋ ಪಾಲ್ದನೆ ಮೇರಿ ನೊರೋನ್ನಾ ಥಾನಾ ಮುಂಬೈ ಲೊರೈನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಮೂಲುಂಡ್ ಮುಂಬೈ ಲೊರೈನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಮೂಲುಂಡ್ ಮುಂಬೈ ತಶೇನ್ ಮ್ಯಾಕ್ಲಿನ್ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ಗೋವಾ ಆತ ದುಬೈ ರೋಸ್ಲಿ ವಾಸ್ ಗೋವಾ ಜಲ್ಮಸೋ ದಿವಸ್ ಸಂಭ್ರಮತ ಹಂಕಾ ತಶೇ ಹೋನಿಯಾಳ್ ಕೋಣಾಯ ಮೋದೆ ಜಲ್ಮಸು ದಿವಸ ಆ ಸಂಭ್ರಮಚೇ ಆಸಾ ಜಾಲ್ಯಾರ ತುಮಕಾ ಸುಮೇಸ್ತಾಂಗ್ ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ಥಡೇ ಮುಂತಾ ದೇವಚೇ ಆಶೀರ್ವಾದ ತುಮಚೇರ್ ಆಮಿ ಮಾಗ್ತಾ. ತ್ಯಾಗ ಸಂಗತ ಪ್ರಕಾಶ್ ಮೋನಿಸ್ ಆನಿ ಅಶ್ವಿತ ಕ್ರಾಸ್ತ ಬದ್ಯಾಳ್ ತನ್ಸೋ ಕಜ ಸರ್ವಿಸ್ ಪೋರ್ ದೇವ್ ತಂಚೆ ಕುಟುಂಬಜರಿತ್ ನಂದನ್ ಕೊರು ಸೋನಿಯಾ ಡಿಸೋಜಾ ಬೆಂಗಳೂರು ಆಜ ಆಪ್ನ ಸೊ ಬೌತಿಸ್ ಮಸೊ ದೀಸ್ ಸಂಭ್ರಮತ ತಚೇರ್ ದೇವಚ ಆಶೀರ್ವಾದ ಸೊ ದೇವಸೊ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಗುನ್ ಗೆಯತ್ ಸರ್ ಪದವೇದಾರ್ ತುಮಚೇರ್ ಆಪ್ಲೋ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕನು ಆಮೆ. ಹಾವು ಫಾದರ್ ಸ್ಟೀವನ್ ಪ್ರೇರಾ ಕರ್ಮೆಲ್ ಇತಿಹಾಸ ಯಾ ನಿಯಾಳಂತ ಭಾಗ್ಯತಿಲ್ಲ ತುಮ್ಕಾ ದೇವಬರಿ ಕೊರು ಮುಂತ ಓ ನಿಯಾಳ ತುಮಿ ಐಕಲ ಜರ್ ತುಮ್ಕಾ ಬರೆ ಲಾಗ್ಲಾ ದೇವಚ್ಚ ಉತ್ತರಚೇರ್ ನಿಯಾಳ ಕೊರುಂಕು ಆಧಾರ ಜಾಲ ಜಾಲ್ಯಾರ ದುಸ್ರ್ಯಾಂಕ ಶೇರ್ ಕೊರುಂಕು ವಿಸರ ನಕ ಹೋ ನಿಯಾಳ ಫೇಸ್ಬುಕ್ ಲೈವ್ ಜಾಲ ತಶೆಂಚ ವಾಟ್ಸಪ್ ಆಡಿಯೋ ಮೇಳ್ತಾ ತಶೆ ಯೂಟ್ಯೂಬರಿ ತೋ ಆಡಿಯೋ ವಿಡಿಯೋ ರೂಪಾರ ಐಕೊಂಗ್ ಮೇಳ್ತಾ ತಶೆ ಯೂಟ್ಯೂಬರಿ ತೋ ಆಡಿಯೋ ವಿಡಿಯೋ ರೂಪಾರ ಐಕೊಂಗ್ ಮೇಳ್ತಾ ಇಬ್ಬರಿ ಕೊಬ್ಬರ್ ಹೆರಾಂಕಿ ಪರ್ಗಡ್ಕರ ಮುಜ ವಾಟ್ಸಪ್ ನಂಬರ್ ಅಸಾ 9481263229 9481263229. ದೇವ್ ಬರೀಕರು ಪಲ್ಲೆ ಪರತ್ ಮೇಳ್ಟಾ ಮೋಗಸು.